Psalm chapter 95 verse 7. कित्याक तो आमचो देव, आमी ताच्या सरवची परसा. ताच्या हातान चलयल्ल्यो शेळयो, आज तुमी ताचो ताळो आयकल्लो जाल्यार. John chapter 15 verse 5. वय हांव दाखवाल तुमी फांटे. जो कोण मुझे ते रावता आनी जाचे ते हांव रावता तो येतेच फळ दिता, कित्याक मुझे विणे तुमी कांयच करूंक शकनात. Isaiah chapter 45 verse 2. हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतल करतलो. हांव काशाचे दाराची पूड करतलो आनी लोंकडाचे आडेम्मे मोडून उडयतलो. Zechariah chapter 2 verse 9. हांव सुजातलो ताचे भोवती एक उज्याचो पागोर, उलयता तो सरेस्पोर, आनी ताचे मदें आसतली मुजी महिमा. Daniel chapter 3 verse 14 and 15. नेबुकदनेझरान तांकां म्हळें, श्रद्धक मेशक अबेदनेगो, तुमी म्हज्या देवाची सेवा करिनात आनी हांवें उबारलेल्या भांगाराचे मुर्तीचे आराधन करिनात तें खरें. आतां तुत्तुरेचो, पिर्लोकेचो, किन्नारीचो, सारंगीचो, विण्याचो, सनायाचो आनी इतर सगळ्या वाजंत्राचो आवाज आयकताल्या तेन्ना धरणीर सरपडून हांवें उबारलेल्या मुर्तीचें आराधन करूंक तुमी तयार आसात जाल्यार बरें आसा. पूण तुमी तिचें आराधन करिनात जाल्यार तक्षण तुमकां जळत्या उज्याच्या आकट्यांत उडयतले. खंयच्या देवाच्यान तुमकां म्हज्या हातांतले निवारूंक जायत. Acts of Apostles chapter 5 verse 3. तेवळ पेद्रून तांकां म्हळें, आनानिया, पवित्र आत्म्याक हे परी टकून तुका मेळिल्ल्या जाग्याच्या मोलांतलो एक वंटो लिपोवन दवरिशे, तुज्या खालसान सैतानाक प्रवेशूंक तुवें कित्याक सोडलोय. Psalm chapter 121. इस्रायेलाचो राखणो. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारतां, खंय तावन येता म्हजो आदार. सर्वेस्परातावन येता म्हजो आदार, ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. तो तुजे पांय निसरूंक दिवचो ना, जो तुका राखता तो निदाना. ना इस्रायेलाचो राखणो निदाना जेमेना. सर्वेस्पोर तुजो राखणो, तो तुका सावळी दिता, सर्वेस्पोर तुज्या उजव्याक आसा. दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रातचो संद्रेम तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पोर तुका राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो. तूं भायर भितर सरतना सर्वेस्पोर तुका राखतलो, आतां आनी सदांकाल.